काणकोण आरोग्य केंद्रांतलो डायलिसिस विभाग सध्याक बंद असल्यान आपच्या एसटी विंगचे अध्यक्ष राजेश गांवकर हांणी खर खंत उक्तावून सरकाराक शिटकावणी दिल्या. थळाव्या दुयेंतींचे हाल थांबोवपाक आपने दर एका गोंयकार कुटुंबाक 10 लाख रुपयांचे आरोग्य विमो दिवपाची मागणी केल्या. ह्या विम्याच्या आधारान सरकारी तशेच खाजगी हॉस्पिटलांनीही लोकांक बेगीन आणि बरी वैद्यकीय सेवा मिळपाक मदत जातली, असे गांवकर हांणी म्हळा. हे खूप वर्षापासून जे आसा त्यो समस्या ते डिमांड जे आसा ते आमचे प्रलंबित आसा. अनेकदा आमच्या काणकोणच्या भावांनी या हॉस्पिटलाचेर ह्या समस्या बद्दल आवाज उठयलो आनी सरकाराक जे आसा हे निवेदनाय खूब सादर केली. आयज ह्या सरकारान जे आसा ह्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर त्यो गरजो किंवा हेचो वाडोवपाक स्टेटस वाडोवपा खातीर सुदारपा खातीर जो आसा त्या सरकारान आज पर्यंत कांयच प्रयत्न केले. ताका लागून खोतीगांव ते खोतीगांव ते खोला पर्यंत जो आसा ह्या भागांतले जे रुग्ण जे येतात तांकां आज ज्या तरेन सेवा मेळपाक जाय ती सेवा हांगा योग्य पद्दतीन दिली वचना. आमच्या सगळ्यांक खबर आसा की काणकोणाक जे आसा 120 सुमार जे आसा डायलिसीस पेशंट आसात. एक संवेदनशील विषय हो काणकोणकार आसा आनी अशा संवेदनशील विशयाचेर जे आसा डायलिसीस पेशंट जे आसात आज ताका त्रास घेवचे पडटा की खोलांतल्यान जो हांगा येवपी पेशंट आसात खोलांतल्यान हांगा येवपी जो पेशंट आसा तांकां आयज दिसभर जे आसा हांगा तांकां करचें पडटा. सकाळ फुडें 5:30 जे आसा डायलिसीस सुरू जाता आनी रातचें जे आसा 10:30 बंद केलें वता. 120 पेशंट काणकोणांत आसा आनी तेजे 4 शिफ्टी केले दिसा 4 शिफ्टी डायलिसीस पेशंट आसात आनी 14 बेड आसात. अशा स्थिती भितर जे आसा काणकोणच्या पेशंटाक ये-जा करपाक खूब हाल करचे पडटा. आमकां अशें खबर आसा की रातची 10:30 पर्यंत चलता जाल्यार ताका वचपाची येवपाची तांकां ट्रान्सपोर्ट वेवस्था कांयच ना. इतली समस्या ह्या पेशंटाक जाता त्याचो विचार कोणीच करिना. आनी सरकाराक म्हणजे मागणी आसा त्या गंभीर विशयाचेर एक संवेदनशील विशयाचेर जे आसा सरकारान गंभीरपणान घेवपाचो विशय जावन आसा. आनी ह्या पेशंट जर काणकोणचे पेशंट इतले हालाकीचें जिवन जगतात ते सांगता म्हळ्यार हे डायलिसीस सोडून जे आसा आज हांगा चायल्ड स्पेशलिस्ट ना, हांगा पेडियाट्रिक डॉक्टर हेल्थ पान येना, हांगा बायपास सावंड जेन्ना केलो वचना. हे मूळ गरजेचे जे आसात ते चायल्ड स्पेशलिस्ट पेडियाट्रिक म्हणल्यार अल्ट्रासाउंड ह्यो मूळ गरजेचे जे आसात हे हांगा केले वचना. साद्या गोश्टी लागून जे आसा आज आमकां मडगांव बांबोळी जे आसा आमी धाडले गेले. म्हणजे सरकाराक विनंती आसा हे डायलिसीस युनिट जे आसा हे ह्या पेशंटाक त्रास जावपाक नजर म्हणून जे आसा हे सरकारान हाची बेड जे आसा दिसाचे 14 बेड आसा ते आज वाडोवपाची गरज आसा. आनी तेन्नाच जे आसा ह्या रुग्णाच्या पेशंटाक जे आसा ते एक तात्पुरती ताका रिलॅक्सेशन मेळटलें. 5:30 ते 10:30 पर्यंत जे आसा पेशंट हाल हांगा करतात ते हाल कमी जातले. हालींच ही गोष्ट द्वारे आयकल्ली की हांगा उदकाचो प्रॉब्लेम आसा जावं लिफ्ट हांगा त्या तरेन सारकी ना. हे जे आसा हे मूळ जे आसा गरजो आसा हे आज हांगा बंद पडले आसा ते चालू करपाची खरें गरज आसा. आज खरें म्हणल्यार जे आसा गोंय सरकारान जे आसा आरोग्याचेर जे आसा आरोग्याच्या क्षेत्रांत जे आसा